आमी ज्यो गार्बेजी खातीर गाडी घेतल्यो आसा त्यो 14 फायनान्सांतल्या फंडांतल्यान घेतल्यो आसा. सगळ्योच त्यो चार, दोन टिप्परी, दोन रिक्षा आनी एक जेसीबी, ह्यो पांच गाडयां खातीर आमकां 78 लॅक्स पास जाल्ले आसात, एप्रुवल मेळ्ळें आसा. सद्या आमकां दोन गाडी हांगा पावल्ल्यो आसा आनी बाकीचे आमगे गाडी पावच्यो आसा म्हणून आमी हाडपाक उशीर जाल्लो आहा. तो आमी मागीर रोखड्योच हाडटली. तशेंच आमकां जी सुडांतल्यान एक गार्बेजी खातीर गाडी येवपाची आहा, तिवूय बी आमकां आतां मेळटली. जेसीबी आमकां जे आमगे बेलिंग जे आसा जाता प्लांटाचेर, ते लिफ्ट करपाक आमकां प्रत्येक फावट घेवची हाडची पडटा. त्या भायर आमगे जे एनिमल्स जे रोडार मरोन बी पडटा, तेकाय लागून आमकां जेसीबी परत परत हायर करून हाडची पडटा. तेजे खातीर आमी जेसीबी आनी आमचो जो ओलो कचरो आसा तो आमी प्लांटार घायल्लो आसा, तो आमकां आतां लिफ्ट करपा जाय. हे सगळे कामा खातीर आमकां जेसीबीची खूब आवश्यकता आसली. ताका लागून आमी जेसीबी ना. आमचे कडेन सगळे ड्रायवर, एक्स्ट्रा स्टाफ आसा आमचे कडेन. जे गाडयेर वयताले, आमगे चडश्यो गाडी आसा त्यो डॅमेज आसा, सारकी ना. ताका लागून आमी ह्या गाडयाची प्रपोजल घायल्लें. आनीक थोडे स्टाफ आमगेले बेकार आसताले, मागीर ते शिफ्टीन काम करताले, सकाळचो एकटो गेल्यार सांजचो एकटो, तशें करून. तेजे खातीर आमी हे गाडयाची हें केल्लें आसा आनी कचऱ्या खातीर आमकां ह्यो खूब उपयोगा पडटा.